समस्त कोंकणी मोगियांक माये मोगाचो नमस्कार. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका सोमिया. आयज तुजोच आशिर्वाद आसलो देखून फ्रांसीस दे तुवें ऑफिशियल ह्या नांवाचें हांव युट्यूब चॅनल चालू करूंक पावलो. आनी तें युट्यूब चॅनल चालू करून फकत 5 म्हयन्या भितर 50 व्हिडियो शूट करून ह्या म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर अपलोड करूंक पावलो. देखून दोनिया देवाक हांव आर्गां दितां आनी तुमचे समेस्त युट्यूब पळोवणाऱ्यांचे हांव काळजांतान उपकार आटयतां. तुमी म्हज्या युट्यूबाचेर घातलेले व्हिडियो पळयले, लायक केले, शेअर केले, म्हजें युट्यूब चॅनल सबस्क्रायब केलें आनी तुमचे बरे बरे मोलादीक कॉमेंट्स म्हज्या युट्यूबाचेर म्हाका पाठोवन तुमी म्हाका उर्बा हाडली हें चॅनल म्हजें बरे तरेन फुडें व्हरूंक. हांवें जे 50 व्हिडियो हे म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर जे अपलोड केल्यात ते सगळे 50 व्हिडियो बाब जॉवीन फेर्नांडीसान शूट करून एडिट केल्यात. ताणें म्हजे 50 आनी हेर सगळ्यांचे पळय जे व्हिडियो शूट केल्यात ते सगळे मेळून 160 आनी 2 व्हिडियो फकत लॉकडावनांतूच शूट केल्यात. हें कोवीड दुयेंस आख्ख्या संवसाराचेर उप्रासून लाखांनी लोक ह्या संवसाराक ओंतरलो. म्हजो आनी जॉयवेनाचो सांत आंतोनीचेर खर भावार्थ आनी हाकाच लागून ह्या लॉकडावनान पासून आमच्या जिवाचेर रिस्क घेवन आमी आमचो वावर फुडें वता आसतना सांत आंतोनीनूच आमकां दोगांयकूय राखले आनी सांबाळ्ळे. सांत आंतोनूच म्हजेर आनी म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर वायट विघ्नां येतात तीं निवारतलो ह्या भावार्थान हांवें सांत आंतोनीच्याच फेस्ता दिसा जुनाचे 13 म्हजें युट्यूब चॅनल लॉन्च केल्लें आनी सांत आंतोनीचेंच पयलें कांतार म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर अपलोड केल्लें आनी सांत आंतोनीचेंच हें पयलें कांतार हांवें सांत आंतोनीचेच शिवोलेचें इगोर्जेन शूट केल्लें. देखून आयज पासून हें म्हजें युट्यूब चॅनल सांत आंतोनीनूच सांबाळ्ळें आनी बरे तरेन मुखार व्हेलें. ह्या ऑर्फेनेजीन जॉयवीन आनीक कोणाचें शुटींग करपाक गेल्लो आनी त्या दिसा हांवें म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर सांत आंतोनीचें घातलेलें कांतार ह्या ऑर्फनेजींतलीं अनात भुरगीं देखोर म्हणटात तें पळोवन सारकोच तोटापलो आनी अजाप जावन ताणें ही खबर म्हाका सांगली. आनी ताणें सांगलें तुजें सांत आंतोनीचें कांतार ती देखोर करून तुज्या बरोच बरी म्हणटात म्हणून म्हज्या आंगाची ल्हंव उबी जाली. आनी तेन्नाच हांवें चिंतलें ज्या दिसा म्हजे 50 व्हिडियो ह्या म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर अपलोड जातले त्या दिसा त्या व्हिडियोंची हांव गोल्डन जुबली सेलेब्रेट करता आसतना त्या अनाथ भुरग्यां सांगातच म्हजे केक कातोतलो म्हणून. भुरगीं फुडाराचे दिवे. आनी आयज 14 नोव्हेंबर चिल्ड्रन्स डे. देखून आमकां दोगांयकू देवान दिल्लें सक्सेस आमी देवाचे उपकार आटोवन आयज ह्या अनाथ भुरग्यां सांगाताक समोरमतात. देवान आयज पासून जे पोरी आमकां सावध भलायकेन सांबाळल्यान तेच पोरी ह्यावूय फुडें
या सगल्या भुरग्यांक तांच्या वडिलांक आमकां दोगांयकूय आमचे फॅमिलीक तशेंच तुमकां जण एकल्याक आनी तुमचे फॅमिलीक ह्या यूट्यूब पळयणाऱ्यांक देवान बरी सावधीन राखची आनी सांबाळची. देव बरें करू. Thank you.